आयज मेरेन मेळावली आंदोलना खातीर सत्तरीत जी गंभीर परिस्थिती निर्माण जाल्या ताका पुरायपणान भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे जबाबदार आसा असो खर आरोप वाळपय काँग्रेस गटान केला. तशेंच मंत्री विश्वजितान सरकारांतल्यान भायर सरून वक्तव्यां करचीं अशें दशरथ मांद्रेकर हांणी म्हळां. आरडीएक्सगोआ ब्युरो रिपोर्ट. सत्तरीन जो मेळावली गांव आसा त्या मेळावलीचो गांवाचो विशय मोठ्या प्रमाणांत पेटलो आसा आनी त्या प्रमाणे आमकांय बी आयज जे अटकपूर्व जामीन आसा मेळवलो आसा. आमचे जे पांचय जे काँग्रेस जे ऑफीस बेरर आसले तांकां कंडिशनर अटकपूर्व जामीन मेळवलो आसा. त्या प्रमाणे आमी आयज पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण म्हटल्यार कालच जो आमचो वाळपयचो आमदार आसा जो विश्वजीत राणे तेणी एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की आपूण पांयां पडटा पूण आमकां सत्तरीन आय आय टी नाका. हांव आयज एक म्हाजो पार्श्वभुमी सांगूंक सोदतां कारण जेन्ना आपल्या आय आय टी जो आंदोलन सुरू जालें त्या पयल्यान फस्ट जी प्रेस कॉन्फरन्स आसली ती विश्वजिताच्या सांगण्या वयल्यान जे पुलिसांनी उजळून लायली. तेज्या उपरांत सेकेंड डे आसा पळय ती काँग्रेसीन चॅलेंज केलें की जर तुमकां हिम्मत आसा जाल्यार आमकां उखलून दाखया म्हणून. त्या प्रमाणे आमी सेकेंड डे ती प्रेस कॉन्फरन्स घेवन दाखयली आनी तेन्ना पुलीस कांयच करूंक शकूंक ना. तेज्या उपरांत जें कितें घडलां पळय तें सगळें विश्वजितान केल्लें आसा. तेज्या उपरांत सात जाणांच्यो मेळावलीच्यो ट्रान्सफरी केल्ल्यो आसा. तशें लता गांवकर जी विकलांग महिला आसा जी बालवाडीची बाई आसली तिची ट्रान्सफर केल्ली आसा. तेज्या उपरांत विश्वजीत राणेच्या सांगण्या वचून विश्वजिताच्या कार्यकर्त्यांची आय आय टी बचाव समिती म्हणून काढलेली आसा. आनी तेज्या उपरांत अशें जे आंदोलनाक जें कितें केलां पळय आंदोलनाच्या अगेन्स्ट जें कितें केलां पळय तें सगळें विश्वजितान केलां आनी विश्वजिताच्या सांगण्या उपरांतच सगळें जे मेळावीच्या लोकांचेर अन्याय जाल्लो आसा. आनी म्हणून तुका पांयां पडपाचो तुका हें ना, तूं पांयां पडूं शकना कारण तुजे पांयां पडटा पळय आनी जें तुजें भावार्थ दाखयता पळय विश्वजीत राणो तें फक्त फुडलें 2022 जें इलेक्शन आसा तेज्या खातीर दाखयता कारण तेका आतां तेज्या पांयां सकयली वाळू सरकत आसा. आमी बारीक जर पळयशी जाल्यार आमी पळयता की हेजे आपले तेणी अशें जी मेळावीचें आंदोलन गेली 9 महिने चालू आसा, 6 महिने प्रत्यक्ष सुरू आसा. तेज्या आदले 2 महिने तेंच्यो सायणी बिणी चालू आसल्यो घेवप ज्यो प्रायम मिनिस्टराक दिल्ल्यो आसा राष्ट्रपतीक दिल्ल्यो आसा ह्यो सगळ्यो सायनीचे जर चालू आसा अशें आसतना देखील जें कितें घडलां पळय तें विश्वजीत राणेन सांगलां म्हणून जें घडलां आनी तो आतां पांयां पडटा कारण तो तेका आतां फुडलो भंय दिसला इलेक्शनाक आपूण कारण परये आनी वाळपय मतदारसंघान फुडली डॅमेज जावपाचो तेका शक्यता कारण माहुसचे लोक उठलेले आसा सालेली जावं परये केरी हे जे गांवाचे सगळे 70 लोक मेळावीच्या लोकांक सपोर्ट दिवपाक उठलेले आसा म्हणून तो आपले एकदम भियाल्लो आसा म्हणून तो आतां एक नाटक करता आनी सरड्या सारको रंग बदलपाचें काम करता. म्हणून हांव म्हणटा तुका पांयां पडपाची गरज ना कारण तूं पांयां पडपाचे लायकीचोच ना कारण तूं जे आमच्या मेळावलीच्या लोकांचेर अन्याय केला मेळावच्या लोकांचेर ज्यो केसी घातल्या तेका सर्वस्वी कारणीभूत तूं आसा आनी आतां पांयां पडून अश्यो हें दाखोव ना की आपूण कितें करूंकच ना आपूण दुदा सारको धवो आसा अशें तुजें दाखोवं नाका कारण हांव म्हणटा जे वाळपय ब्लॉक काँग्रेस म्हणून म्हणटा की सर्वस्वी तूं जबाबदार आसा. तुका जर इतकी हिम्मत आसा जाल्यार मंत्रीपदाचो रिजायन दी आमदारकीचो रिजायन दी बीजेपी म्हणून आनी मागीर तूं कितें तें उलय आतां उलोव नाका मंत्रीमंडळान रावून उलोव नाका मंत्रीपदाचो राजिनामो दी आमदारकीचो राजिनामो दी आनी मागीर कितें तें उलय मेळावे बद्दल ना जाल्यार तुका उलोवपाचो कांयच हक्क ना.